कार्यक्रमाचा फुडलो भाग जो आसा म्हणजे जो पुरस्कार श्री परशुराम गोमंतक सेनेन अनाउन्स जो केला श्री छत्रपती शिवाजी महाराज पुरस्कार ताचे पहिले मानकरी जशें वेलिंगकर सरांनी सांगलें ते अंबे अरुणजी पर्वतकर तांचो थोडक्यान परिचय करून दिता. म्हणजे जशें सरांनी सांगलें तशें अरुण काकांचें नांव सार्थक अशा पद्धतीन अभिमानास्पद आणि ज्याचो सार्थ अभिमान अरुण काकांक सुद्धा दिसतो अशा प्रकारचे अष्टपैलू व्यक्तिमत्व अंबे पर्वतकर. ताजें कर्तृत्व जें आसा इतले कमी आयुश्यान तें शब्दांनी हे करप विणप हें अत्यंत कठीण. त्यामुळे संक्षिप्त स्वरूपान तांचो परिचय जो आसा जे पुरस्काराचे मानकरी जे आसा आजच्या पहिल्या पुरस्काराचे छत्रपती शिवाजी महाराज तो हांव प्रयत्न करता. पूर्ण नाव अंबे अरुण पर्वतकर. तांचो जन्म जो आसा तो 9 सप्टेंबर 1972 सालान असो जालो. फुडलें शिक्षण जें आसा म्हणजे शिक्षणा बरोबरूच प्राथमीक शिक्षण जावन अत्यंत कमी वयान तबला हो आमचो भारतीय संस्कृतीतलो अत्यंत म्हत्वाचो हें वाद्य जें आसा ताज्या संगीता प्रती ताजो ओढो जो आशिल्लो तो भरपूर आशिल्लो अंबेचो. आणि स्वाभाविक स्वरूपान नैसर्गिकरित्या जाका म्हणटात म्हणजे रिदम जो असता तो केन्ना केन्ना इट इज इनबॉर्न अशा प्रकारचे दैवी हे देणगी जी आसा ती अंबेक पयलींच्यान आशिल्ली. त्यामुळे तबला ह्या प्रकारांत ताणें प्राविण्य मेळयलें आणि ते प्राविण्य मेळयता मेळयता उस्ताद झाकीर हुसैन जे आसात जे शिरोमणी म्हणून वळखले वतात तबला क्षेत्रांतले भारताचे किंबहुना जगाचे ही स्कॉलरशिप जी आसा झाकीर हुसैन जे आसा तांच्या अंडर काम करपाची संधी सुद्धा अंबेक मेळिल्ली. पण काही कारणास्तव ते हे परस्यू करूंक शकले ना. तांचे बाकीचे आतापर्यंतचे जीवन जे आसा तातूंत क्रीडा प्रकार क्रिकेट हो स्पोर्ट्स जो आसा तातूंत तांचे मोठे म्हणजे ते शब्द स्वरूपान ताका एक अर्दवर किंवा 1 वर अशा प्रकारचो वेळ वतलो. अनेक तांच्यांनी गोवा राज्यातर्फे अनेक मॅचेस जे आसा गोवा राज्याचे प्रतिनिधित्व केलें अनेक स्पर्धांनी. तातूंत अंडर 16, अंडर 19, अंडर 23 अशा सगळ्या क्रिकेटच्या खेळ प्रकारान अंबे पर्वतकारान गोंयचें नेतृत्व आणि ताजें पार्टिसिपेशन आशिल्लें आणि प्रेक्षणीय कामगिरी अंबेची आशिल्ली. म्हणजे जाचे सार्थ अभिमान गोवा राज्याक सुद्धा आसचो अशा प्रकारची क्रिकेट विश्वान ताजी कामगिरी आशिल्ली. दुसरें उलयतना 1994 अंबेचें ग्रॅज्युएशन जालें. ग्रॅज्युएशन हें डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजिनियरिंग अशा प्रकारचें प्राविण्य तांणी शिक्षण क्षेत्रांत प्राप्त केलें अंबे. आणि फुडलें जीवन हें करता आसतना अनेक चढ उतार आयले आयुश्यान आणि ते हांव सगळें डिटेलान नमूद करिना. पण धैर्य आणि आत्मबल तांचे सहचारिणी जी आसा विणावयनी जी आसा तांच्या आधाराचेर फुडल्या जीवनाची सांगड जी आसा ते मनोधैर्य अंबेचे आणि बाबांचे आशीर्वाद हाज्या आधाराचेर अधिष्ठानाचेर फुडलें जीवन जगतना जीवनातले सगळे चढ उतार पळोवन मागीर दुबय तांकां व्यावसायिक आयुश्या खातीर एक नोकरी जी करची पडटा मनशाक त्या नोकरीच्या स्वरूपान थंय नोकरी आणि अनेक ग्रुप्सांनी तांच्यांनी थंय मोठे मोठे जे ग्रुप्स आसा जांचे जगभर नांव आसा अशा ग्रुप्सांनी तांणी नोकरी केली. आणि नोकरी करता करता मागीर एक योगी ग्रुप म्हणून जो आसा जो अत्यंत फामाद ग्रुप सगळे जगभर अशा ग्रुपान तांच्यांनी जॉईन जावन तांचे स्पोर्टिंग डिव्हिजनूय अत्यंत दुसऱ्या लेवलाचेर म्हणजे UAE केन्ना केन्ना गोवा राज्यांत सगळ्या हे म्हणजे क्रीडा प्रकाराच्या क्षेत्रांनी राजकीय नेते घुसपाक लागल्या. त्यामुळे ज्यांचे खरे हे जे असता म्हणजे ज्यांका सिलेक्ट करचे पडटा असे प्रतिभावान खेळाडू जे असतात क्रीडापटू जे असतात तांकां न्याय मेळना आणि तातूंतल्यान मागीर रिजेक्शन एक मेंटल रिजेक्शन येवन तोच खेळ प्रकार जो आसा तो फुडें व्हरप. पण तितल्या राज्या पुरते थांबप ना. ताचो विस्तार जो आसा तो सगळ्या जगभर आसा अशा प्रकारची मनोधारणा करून दुबय UAE ही क्रिकेट संस्कृती रुजोवपाक अंबेचो मोठो वांटो आसा
ते अजूनही त्या क्षेत्रात कार्यरत आसा. मदीं तांच्यांनी मागीर विद्या प्रबोधिनी हे शैक्षणिक संकुल जे आसा तातूंत एक क्रीडा प्रबोधिनी अशा प्रकारचो विभाग जातूंतल्यान खेळ संस्कृती जातूंतल्यान व्हिडिओ गेम्स हाज्या पुरतेच आता मर्यादित जे धाकट्या भुरग्यांचें जीवन जालां आणि मैदानी खेळ जातूंतल्यान संस्कार जाता म्हणजे खेळ सुद्धा एक संस्कार आसा अशी मान्यता आशिल्ल्या भारतीय संस्कृतीच्या आधाराचेर उदात्त आधाराचेर अशी खेळ संस्कृती म्हणजे खेळपाची संस्कृती जी आसा ती वृद्धिंगत करप गोंयभर क्रीडा प्रबोधिनीच्या माध्यमांतल्यान अशें जेन्ना ठरलें तातूंत वेलिंगकर सरांचोय वांटो आशिल्लो. तत्कालीन मागीर विद्या प्रबोधिनीचे बाकीचे पदाधिकारी आसताले. गोवा सरकारचोय ताका इनडायरेक्टली सपोर्ट आशिल्लो तेन्ना. ते क्रीडा प्रबोधिनीचे काम तांच्यांनी यशस्वीरित्या सांबाळ्ळें अंबे आणि ते कशें रुजोवंक जाय अत्यंत कमी वेळान तांच्यांनी ती खेळ संस्कृती जी आसा ताच्या खातीर भरपूर प्रयत्न अथक प्रयत्न करून अनेक तातूंतल्यान क्रीडापटू म्हणजे आपले ज्ञान जे आसा ते आपल्या पुरतें मर्यादित न दवरता फुडल्या पिढीकूय ते प्रदान करचें आणि आपले क्षेत्र ज्ञानाचें जें आसा ते विस्तारीत जावचें अशा प्रकारचें कामूय अंबेन केलें. आणि मागीर ताजी दुसरी हें जें आसा तातूंत जीवन चॅनल म्हणजे स्पोर्ट क्षेत्राक कंप्लिटली डेडिकेटेड आशिल्ल्यामुळे जीवन चॅनलाचे ते स्पोर्ट्स एडिटर आशिल्ले. तातूंत तांच्यांनी 26 नामनेचे खेळगडे जे आसा गोंयचे तांचे इंटरव्यूज तांची वेगवेगळ्या इश्यूंचेर मतां अशा प्रकारचे पत्रकारिता म्हणजे खेळाच्या क्रीडा पत्रकारितेचो आयामूय ताणें आपल्या जिवनाक जोडलो अंबे. आणि मागीर फुडें चाणक्य अवॉर्ड म्हणून गोवा एक राज्यातर्फे म्हणजे जाची दखल केंद्र सरकारान मोदीजींच्या नेतृत्वा सकयल भाजपचे केंद्र सरकार जे आसा अनेक राज्यांनी ही प्रथा सुरू जाल्या ताच्या अंतर्गत तांच्या कार्याची दखल घेवन चाणक्य पुरस्कार जो आसा गोवा राज्य सरकार मान्यता प्राप्त असो पुरस्कार तो तत्कालीन आमच्यो महामहिम गव्हर्नर डॉक्टर मृदुला सिन्हा हांच्या हस्ते चाणक्य पुरस्कार अंबेन गोवा राज्याचें नाव अत्यंत वयल्या स्तराचेर व्हेलें आपल्या क्षेत्रांत. ताच्या बरोबर देशा खातीर तांचें हें जें आसा अशा सगळ्या आस्पाव म्हणजे तांचें कार्यक्षेत्र जें आसा ताजो सार्थ हें करून तांचो चाणक्य पुरस्कारानूय तांचो गौरव केलो. आणि फुडें व्यावसायिक आणि हाज्या आयुश्या बरोबर तांच्यांनी म्हणजे विणा वहिनीन आणि अंबेन असो एक सोशल फाउंडेशन सुरू केलां. तें खूब केन्ना केन्ना मनीस प्रत्येक गजाल मिडियाचेर येवंक जाय ह्या हातूंतल्यान म्हणजे आमचें जें दानाचें जें म्हत्व जें आसा म्हणजे दाव्या हातान समजा उजव्या हातान समजा दान जें जालें तें उजव्या हाताक सुद्दां कळूंक जायना अशा प्रकारची भावना म्हणजे सेल्फ डिफेसमेंट आत्मविलोपन म्हणजे समाजा खातीर सगळें करप कौटुंबीक जबाबदारी आणि व्यावसायिक आयुश्य जें आसा ताज्या प्राविण्या बरोबर सुद्धा आत्मविलोपन अवस्थेन म्हणजे आपलें नांव भायर येवंक जाना ह्या उदात्त प्रेरणेन दान संस्कृती जी आसा गोंयची किंबहुना हिंदू संस्कृतीचें ताजें मोठें पालन सामाजीक बांधिलकी ज्या समाजान आपूण वाडलो ज्या समाजान आपल्याक येदो व्हडलो केलो त्या समाजाचें आपूण रीण लागता. आणि ते रीण रुपी हें जें आसा ड्युटी जी आसा कर्तव्य जें आसा तें तांच्यांनी निर्वाहन ताजें करता आसतना सोशल फाउंडेशन जें स्थापन केलें तें अतुल प्रभा अशें फाउंडेशन तांच्यांनी स्थापन केलें. विणा वहिनींचोय तांच्यो सहचारिणी जी आसा अर्धांगिनी ज्यो आसा तातूंत तांचो शिवाचो वांटो आशिल्लो. अरुण काकांचें मार्गदर्शन हें आशिल्लेंच. ताज्या बरोबर एक 200 टॉप स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटीज ऑफ गोवा टील नाव आफ्टर लिबरेशन अशा प्रकारचे एक राज्य सरकाराचो सर्वे आयलो. तातूंतूय अंबेचो आस्पाव आसा. टॉप 20 कपल्स म्हणजे ज्यांच्यांनी गोंयची संस्कृतीच्या आधाराचेर संसार आणि संसाराच्या बांधिलकी बरोबर सामाजिक बांधिलकी सुद्धा अशी आदर्श ठरणारी अशी कपल जी आसा तातूंतूय विणा वहिनीचें आणि अंबे पर्वतकाराचें नांव आसा. पहिल्या 20 कपल्स जी आसा अशे अनेक पुरस्कार अंबेक फावो जाले. ताज्या यथोचित कार्याची ताज्या सामाजिक बांधिलकीची ताज्या आपल्या व्यावसायिक आयुश्या बरोबर समाज कार्याची सुद्धा दखल ह्या सगळी दखल जी आसा ती परशुराम गोमंतक सेनेन घेतली. आणि पुरस्काराची सुरवात म्हणून योगायोगान अंबेचो वाडदिवस पर्वतकाराचो सो ताज्या वाडदिवसा
हो कार्यक्रम जावचो हाजी अशी व्यापकता जी आसा ते फुडल्या वर्साच्यान म्हणजे कोविड महामारी आशिल्ल्यामुळे आमी ती सीमित केल्या ते मोठ्या व्यापकतेच्या हाजेर आधाराचेर फुडले हे फंक्शन जे आसा ते जातले हो पयलो मानकरी जो आसा ताचो परिचय करपाचो हांवें थोडक्यान प्रयत्न केलो आणि हांवें जशें सांगलां तशें ताका अर्दवर एक वर अशें वचूंक शकता पण अंबे अरुण पर्वतकर हे छत्रपती शिवाजी महाराज हे पुरस्काराची प्रथा गोव्यान श्री परशुराम गोमंतक सेनेन जी स्थापन केल्या ताच्या पहिल्या पुरस्काराच्या मानकरी हे अंबे अरुण पर्वतकर आसात ते आमच्या मदीं आज ना काही म्हणजे ते व्यावसायिक दृष्ट्या दुबय UAE सेटल्ड आसात त्यामुळे तांच्या ऑन बिहाफ ऑफ अंबे वी आर रिक्वेस्टिंग वीणा वहिनी तांच्यो सहचारिणी अर्धांगिनी जे आसा तांकां हो पुरस्कार वेलिंगकर सरांनी प्रदान करचो. वीणा वहिनीक विनंती करता की अंबेच्या ऑन बिहाफ ऑफ अंबे तांच्यांनी एक दोन विचार तांचे मनोगत जे आसा ते आमचे कडेन थोडक्यान एक मांडचे. Good evening, everyone. I'm Ashley English so please, respected members on the dais, Shri Velinkar sir, President of Shri Parshuram Gomantak Sena, Shri Shailendra Velinkar, members of the Sangatna, and my dear friends. On behalf of Ambe and Baba, I would like to thank the Parshuram Gomantak Sena for giving this award, Chhatrapati Shivaji Maharaj Award to Ambe and felicitating Baba. It is an honor and pride to receive this award from Shri Velinkar sir, who is a patriot and whom we idolize to the likes of Sardar Vallabhbhai Patel. This award is special to Ambe. It's his birthday today, but the main reason is that he has been following Shivaji Maharaj very closely since childhood. Baba would narrate inspiring stories about Shivaji Maharaj to him, and thus he imbibed in himself certain qualities of Shivaji Maharaj, like his energy, then his techniques of administration, his style of operation, and winning strategies. That was for Ambe. We lost his elder brother Atul Parvatkar 6 years back, and just 8 months back we lost Ai. We miss them on this day, but then we understand that they are blessing us from heaven. I once again would like to thank Shri Velinkar sir and Shri Parshuram Gomantak Sena, Mr. Shailesh Velinkar, for conferring this award on Ambe and felicitating Baba. I thank you all for being here and gracing this occasion. Thank you very much. भाग जो आसा कार्यक्रमाचो ते मातशें हें जाल्ल्यामुळे पोर्ट्रेट जे आसा परशुराम गोमंतक सेनेतर्फे असो वहिनीक हांव वीणा वहिनीक विनंती करता की अंबेचो पोर्ट्रेट वेलिंगकर सरांनीच तांकां प्रदान करचो. हय ओपन
मातशें हे मदत हय वयनी अंबे पर्वतकारांचो पोर्ट्रेट आजचे सत्कार मूर्ती जे आसा अंबेचे बडी अरुण काका हांचोय पोर्ट्रेट परशुराम गोमंतक सेनेतर्फे तांकां सुपूर्द करचो. प्रमुख भाग जो आसा कार्यक्रमाचो तो सोंपला आणि परशुराम गोमंतक सेनेचे सगळे पदाधिकारी आज जे जमल्या तांच्यांनी एक प्रथा सुरू केल्ली गोव्यात की आमचे जाणटे जे आसा जशें आमकां जशें ज्ञात जालें हिंदू संस्कृतीच्या आधाराचेर फिलॉसॉफींतल्यान आयडियोलॉजींतल्यान गोल ऑफ लायफांतल्यान व्हॅल्यूज ऑफ लायफ जीवन मुल्यां ठरता आणि ते मुल्यां ठरपी आयडियल्स आनी आयकॉन्स ऑफ लायफ ठरतात. तातूंत एक संस्कृत सुभाषित जे आसा यद्यत आचरते श्रेष्ठः तद तदेव इतरे जनाः. त्यामुळे गोंयकारपण आणि कितें आज गोव्यान आज जी परिस्थिती आमकां सगळ्या क्षेत्रांनी जो एका प्रकारचो संघर्ष आणि अनिश्चितता अशा प्रकारचे जे चित्र जे आसा तो जीवन आदर्शाचो प्रकार जो आसा तो गोव्यान हाल्ला आणि हे सगळे भ्रष्टाचारी राजकारणी जे आसात हे हळूहळू फुडल्या पिढीचे आदर्श जावपाक लागल्यात. आणि आमच्या मदीं आशिल्ले आमचे जाणटे जे आसात ते आदर्श स्थानाक ज्यांच्यांनी आपल्या जीवनाच्या आधाराचेर एक संस्कृती जी आसा ताच्या अधिष्ठानाचेर जें व्यतीत केलें ते आदर्श स्थानाक परत समाजा फुडें दवरप अशा प्रकारचो उपक्रम हो. आणि तातूंत आनी एक पुष्प जोडतना आजचोय कार्यक्रम जो आसा श्री छत्रपती शिवाजी महाराज पुरस्कार सोहळो हो तसो अधिकृत दृश्ट्या आतां हे जाला म्हणजे सोंपला आणि एक आभार प्रदर्शन करताना हांव आमचे सगळे पदाधिकारी जे आशिल्ले परशुराम गोमंतक सेनेचे जे आसात तांच्यांनी अनेक प्रयत्न केले आणि कार्यक्रमाच्या यशस्वीते खातीर ते दीस रात म्हणजे जे कितें जे आसा जे जे कसल्याय प्रकारचे सहकार्य किंवा मदत जी आसा ती सगळ्यांनी टीम स्पिरिटाच्या आधाराचेर कलेक्टिव्ह डिसिजन मेकिंगाच्या आधाराचेर हो कार्यक्रम यशस्वी केलो म्हणून हांव तांचे आभार मानता. दुसरे पर्वतकर कुटुंबीय जे आसात तांचेय हांव आभार मानता. म्हणजे हे सगळें करताना म्हणजे ज्या प्रकारचे कश्ट तांकांय जाले आसतले म्हणजे रिफ्रेशमेंट आसत आणि बाकीच्यो गजाली ज्यो आसात तांच्यांनी फुडें येवन सामाजीक बांधिलकीच्या अंतर्गत आमच्या परशुराम सेनेकूय अत्यंत आमचें आत्मबल वाडयलें. आणि इट इज अवर ऑनर टू प्रेझेंट द अवॉर्ड द फर्स्ट अवॉर्ड टू अंबे पर्वतकर आणि अरुण काकांचो सत्कार आमच्या हस्ते संघटनेच्या माध्यमांतल्यान जावप ही मोठी तशी एनकरेजमेंटाची आमकां गजाल आसा. फुडली आमची जर्नी ह्याच आधाराचेर सांस्कृतीक अधिष्ठानाचेर फुडें वचची अशी एक ईश्वरा कडेन मागणी करता. आणि एक शेवटचो भाग जो आसा तो अंबे पर्वतकर जे आसा तांचो पूर्ण परिचय हांवें संक्षिप्त स्वरुपान केलो पण तांची एक डिजिटल बायोग्राफी जी आसा ती आमी आज ताजो एक लोकार्पण सोहळो आणि थोडक्यान तांचे ती 21 मिनटांची आशिल्ल्यामुळे थोडक्यान ताजें एक सगळ्यांक हें जावचें म्हणजे लोकार्पण सोहळा जाका म्हणटात अशें जावचें म्हणून एक लॅपटॉपार ताजें Whilst he grew up as a child in the colony of St. Inez Church area, he developed a liking for tabla and learned the same from late Prabhakar Chari and late Maruti Koradikar from the age of 7 to 30. He was also awarded a scholarship for 1 month learning from Ustad Zakir Hussain at the latter's residence in Mahim, Mumbai. Ambe was also fond of playing cricket.
He played the game in innovative ways within his own house, using empty camera roll bottles as balls. The cricket fanatic Santinez Church area boys even formed their own cricket team. ही डॉक्युमेंटरी मातशी मोठी असल्यामुळे ताची सगळी कॉपी केली प्रेस बसवन आम्ही दिसले आणि कार्यक्रम Representing his school, Red Rosary Miramar, at the age of 13, under 19 inter-school cricket match in 1985. बारीक नोटिसीसर तुम्ही सगळे उपस्थित हांगा रावले त्यामुळे तुमचे हांव आभार मानता पत्रकार बंधू सगळे अत्यंत महत्वाचे पत्रकार परिशद्यो अटेंड न करता परशुराम गोमंतक सेने प्रती तांचे आशिल्लो विश्वास आणि तांचो आदर जो आसा तांच्यानी हांगा येवन आमकां हें केलें म्हणजे हो कार्यक्रम कवर करपाक मदत केली अशा पत्रकार बंधूचे हांव आभार मानता आणि हो कार्यक्रम सांकेतीक स्वरुपाचो कार्यक्रम जो आशिल्लो तो आमी सोंपलो अशें जाहीर करता सगळे पदाधिकारी गण जे आसात ते अशे मातशे येवचे आणि फोटो They beat Kerala but went on to lose to Hyderabad in the semis under the captainship of late Arvind Mishra. Ambe had taken 3 wickets in that lost encounter and made his presence felt in the state cricket. He was a certain selection for the next year when the Goa under-15 led by Prashant Kakode reached the finals for the first time in 1986. Taking a break from cricket in 1987-88 for his SSC examination, when he was a head boy for his school as well. He is still remembered as a rather mischievous student at the school over the years. Notably, the most liked mischievous student is mentioned by his then maths teacher and current principal of the school, Sarita Karwal. The first turning point came in the year 1990. The Goan team, under the guidance of coach Mohinder Singh Devi, went on to the 17 championship.